आशिल्लें जावन देवाच्या नामोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सिस्टर ज्योत्स्ना बेतनी धार्मीक भयण देव आदीन जावन सुमार 2 हप्ते जाले. पूण सिस्टर ज्योत्स्नाचो उडास आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या बोगनांनी सदांच उठचेत आसलो. सिस्टर ज्योत्स्नाचो उडास जाताना देवाक आर्गां दिवचेत आसलो उडास, देवाक महिमा दिवचेत आसलो, देवाचो मोग अनुभव करचेत आसलो आनी देव कितलो बरो म्हूण आमकां उगडासाक हाडचेत आसलो उडास जावन आसा. हो आमकां पिसांतूर करचो उडास न्ही, हो आमकां निरासपणाक लोटचो उडास न्ही, बदलाक हो आमकां व्हरत्या भरोशाक व्हरून पावोवचेत आसलो उडास जावन आसा. तसली जिणी सिस्टर ज्योत्स्ना जियेल्ली. सिस्टर ज्योत्स्ना एक सोबीत जिणी देवा खातीर जियेली. सोबाय म्हणचो तो शब्द सिस्टर ज्योत्स्ना खातीरच रचलो तसलो कोण ना. तितली सोबीत तिचें तोंड आंजाळ सोबायाचें, तिजो हांसो, तिजो परजळ देवाचें हाजरपण दाखोवचें तसलें. ती वृत्तेंत एक नर्स सिस्टर ती जावन आसली. भोवशा पिडेस्तांक देवान धाडिल्लो एक आंज सिस्टर ज्योत्स्ना कोन्ना. तिजो हांसो, तिजो मोगाचो स्पर्श, तिच्या मोगाचें उलोवणें, ती सोबाय ही सगळी तिणें खंयच्या ती देवाच्या आपोवण्याक तिणें पाळो दिल्लो, त्या देवाच्या महिमे खातीर तिणें गळसिल्ल्या तसली जावन आसा. मोगाचेनो ह्या मरणाक गेल्ल्या वेळार हांव एक 2 जाणांक म्हज्याच गांवच्याक मेळ्ळो आनी एकले शेजारी तिच्या कडेन विचारलें, तूं कशें सिस्टर ज्योत्स्नाक वळखताय? ती म्हणाली, हांव आस्पत्रेंत आशिल्ल्या वेळार म्हाका केदाळा रगत जाय म्हूण सांगलें. त्या दाडा सिस्टर ज्योत्स्नान म्हाका रगत दिलें. आनी एकले कडेन विचारलें, तूं कशें सिस्टर ज्योत्स्नाक वळखताय? ती म्हणाली, हांव म्हज्या भुरग्या बाळा जावंक म्हूण गेल्ल्या वेळार, बाळंतरा म्हूण गेल्ल्या वेळार ती रातीं घडये घडये येवन म्हजे सांगाता बसोन उलयताली. मोगाचेनो थंयसर मरणाक आयिल्ल्या हर एका व्यक्ती लागीं सिस्टर ज्योत्स्नाच्या मोवाळ सेवेचो एक उडास आशिल्लो. सिस्टर ज्योत्स्ना मुखांत देवान तांचो स्पर्श केल्लो एक उडास आशिल्लो. सिस्टर ज्योत्स्ना मुखांत देवान तांच्या जिणेक एक आशिर्वाद दिल्ले एक उडास आशिल्लो. इतल्या बऱ्या सिस्टरीक, इतल्या बऱ्या धार्मीक भयणीक, इतल्या बऱ्या नर्साक, इतल्या बऱ्या मनशाक कित्याक आसलें मरण? कित्याक इतल्या 50 आनी 5 वर्सां प्रायरच तेंय कठीण कॅन्सर तसले पिडा. मोगाचेनो सिस्टर ज्योत्स्नाक कॅन्सराची पिडा म्हूण म्हाका आयकल्ल्या वेळार म्हाका सड्ड निरासपण म्हणलें भोगूंक ना. ताका एक कारण आसा. कित्याक म्हळ्यार सिस्टर ज्योत्स्ना म्हाका कोत्ता आसलें ती देवा खातीर जियेल्ली, जेजू खातीर, जेजूच्या मोगा खातीर जियेल्ली आसली. बऱ्या मनशांक कश्ट येतना ते एक शिराप न्ही, ते एक मालदिसांव. बऱ्या मनशाक कश्ट येतना तें सगळ्या संवसाराक एक बेसांव. सांत पावल सांगता, जेजून ताच्या कुडींत वोवयल्ल्या कश्टांत कितें उणें आसा तें हांव म्हज्या कुडीन वोवोन आसा. अशें आमच्या कश्टांक सांत पावलून एक अर्थ दिल्लो आसा. आमी क्रिस्ताच्या त्या पाशावांत वांटेली घेवन आसा हांव म्हणल्यार तसलो. मोगाचेनो बऱ्या मनशांक वेग्गी पिडा, वेग्गी मरण कांय नवें न्ही. नव्या सल्ल्याच्या पुस्तकांतच पयल्यान पयली जेजूची जिणी. देवाचो पूत तो जावन आसलो जाल्यार ताका मेळिल्ली खाली 30 आनी 3 वर्सां. पातकी मनीस समेत जायते फावटी पातकी म्हळ्यार न्ही जावन पाड जिणी जियेल्ले समेत 100, 120, 130 वर्सां
वाचले आमकां आयकोंक मेळटा. बरे मनीस 100-120 130 वर्सां वाचले आमकां आयकोंक मेळटा. पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयलें जाल्यार थंयसर थोडे 200 वर्सां, थंयसर थोडे 250 वर्सां म्हणसर जियेल्ले आमकां आयकोंक मेळटा. पूण जेजूक ताका मेळिल्ल्या खाली 30 आनी 3 वर्सां देवाचो पूत तो जावन आसलो जरी, संपूर्ण पवित्र तो जावन आसलो जरी, ताका मेळिल्ली खाली 30 आनी 3 वर्सां. इल्ले मुखार आमी वाचतना स्तेफन तो आजून तरणाटो, पूण त्या तरणाट्याक ताचो जीव बाली दिवचो पडलो. आमी जायत्या सांताचे जायत्या सांतिनेच्यो जिणयो वाचता. आजून ती तरणाटी आसता. आजून 18, 20, 30, 40 वर्सां प्रायाची आसता. ती देवाची सेवा कर्ण मरण पावल्यात आसले. कोडकाराची पिडा कोडकारांक चिकित्सा दिवची आसली, त्याच कोडाच्या पिडे कोळाक जावन मेल्ल्यात आसले. टीबीक तसल्या पिडे तांची सेवा करतात आसली, त्याच पिडेक बाली जाल्ल्यात आसली. जायत्यो सांतिनेच्यो जिणयो आमी आयकता. मोगच्यानो देखून बऱ्या मनशांक पिडा येवची, बऱ्या मनशांक वेगी मरण येवचें, हें कांय नवें सावनी, हें कांय मालदिसांनी न्ही, हें देवाचें बेसांव. आनी सिस्टर ज्योत्स्नान तिजी पिडा त्याच मानवभावान स्विकार केल्ली आमकां आयकोंक मेळटा. म्हाका तिका कॅन्सराची पिडा म्हूण आयकल्ल्या वेळार ते कोणाकी सांगूंक जायनासलें तसलें न्ही, सांगूंक ना कोणाकी. पूण त्या वेळार हांवें आनी म्हज्या धुवेन एक कांतर खंयसर वचूं हांव सोदून बरी भलायकी, तूं सोयस म्हजो सोमिया, गूण कर म्हाका बेगीन. हें कांतार युट्यूबान तुमी पळयतात. हें कांतार न्ही जावन सिस्टर ज्योत्स्ना खातीर आमी गायिल्लें जावन आसा तिच्या भलायके खातीर ती बरी जायचे म्हूण आमचें मागणें तिच्या वळवळ्यान सोमी तिका पावों दी म्हूण. मेळोंक जावना तिका त्या वेळार, कित्याक म्हळ्यार हांव विसरतना ती किमोक केल्ली आनी किमोक आयिल्ल्या उपरांत थोडे दीस तिका कोणाकी उलोवंक आनी जायना, कशें जाता म्हूण सांगिल्ल्या वेळार त्या वेळार मेळोंक जावंक ना. ती सरच्या सुमार 4 दिसां फुडें 4-5 दिसां फुडें म्हजो इश्ट फादर प्रवीण तो म्हाका म्हणालो सिस्टर ज्योत्स्नाक मेळोंक या रे म्हूण. हांवें सांगलें फादर हांव कोडयाड आसा. ती तो पाक्षिकार आसलो त्या वेळार, तो पाक्षिकार ती फादराबाग मेळोंक म्हूण गेल्लो. हांवें सांगलें पाक्षिकारा पावतना 8:30 वरां जातात कोन्ना म्हूण. पूण ते लेट जाता म्हूण तो तिका पळोवंक गेल्लो. आमी बिदर आशिल्ले हांव आनी आतां फादर प्रवीण त्या दाडा प्रवीण आमी सांगता आशिल्ले. त्या वेळार सिस्टर ज्योत्स्ना आमकां वळखीची मोगाच्यानो 2000 इन द इयर 2000 त्या वेळार ती आजून यंग नन देन. हांव चिंता जस्ट तिचें प्रोफेशन जाल्ल्यात आशिल्लें. बट द वे शी कॅरीड हरसेल्फ with the dignity of a servant of God. So amazing. मोगच्याना आमकां तितलीच वळख. आनी फादर प्रवीण तिका पळोवंक गेल्लो. म्हाका फोन कर म्हणलो विलपी. कळ्ळें ती सिस्टर ज्योत्स्ना म्हूण कशें सांगचें. विलपी ते 80 वर्साच्या म्हाताऱ्या बरी दिसता रे म्हणलो. म्हाका ते पातयेवंक जावना, कित्याक म्हळ्यार आमी सिस्टर ज्योत्स्नाक पळयल्लें सोबीत ब्रायट स्मायल,
एंजलीक ब्युटी आंजा सारकी सोबाय आनी तो म्हाका ती एक 80 वर्साच्या म्हातारे बरी दिसता रे म्हणटना म्हाका तें पातयेव जावना. दुसरे दिसा फोन करतना हांव आयकलों तिका परत्यान चिकित्से खातीर कोडयार व्हेलां देखून चिकित्से खातीर व्हेलां म्हणटना किमो आनी म्हळ्यार पळोवंक मेळना पळोवंक जायना म्हूण म्हाका कोत्तालें. पूण ती सरचे फुडल्या दिसा हांव सकाळीं इगर्जेंत मागोन आसलो. हांव मीस जाल्या उपरांत सुमार एक देड घंटो म्हणसर इगर्जेंत बसून मागोन आसता. त्या वेळार मोगाच्यान त्या दीस म्हाका थंयसर बसोंक जावना. सुमार मुक्काल घंटो जाता आसतना सिस्टर ज्योत्स्ना मेळायचे. आज लास्ट चान्स म्हणल्यार बरी. आज हांव तें मिस करीन जाल्यार मागीर जायना म्हूण इगर्जेंतल्यान भायर आयलो. म्हजे एकले काजन आसा सिस्टर जॅनेट नर्स तें किन्नेगोळी हॉस्पिटलांत ताका फोन केलो सिस्टर जॅनेट कितें सिस्टर ज्योत्स्ना कितें आसा. देखून ते म्हणाले हांव विसान सांगता रे म्हणाले पाटीं फोन करतना सिस्टर ते ती कुडयाळ आसा खंय पूण ताज्या फुड्यांत मोगाच्यान हांव येदोड तूं बसार बसोन जाला कोडयाळ म्हूण भायर सरला. काले जावन हांव मेळचें तिका मेळटांत आज म्हूण आनी थिंग वेता आसतना सिस्टर ज्योत्स्ना पळयतना त्या बांकार बसून खाली रडोंक आयलें रडतलो. सिस्टर लिल्ली तांची प्रोविन्शियल थिंगसर आसली मोगाच्यान तितलो कांय उलयतना हांव बसून रडतालो. उपरांत आमी सिस्टर ज्योत्स्नागेर उलयलो. सुरू इल्ली ओळो मेळोंक कश्टली काल्या म्हळ्यार हांव आतां बदल्ला हे कार्ड आनी पुराय त्या धाडा हांव दुसरोच दिसतालो आतां हांव दुसरो दिसता मस्तना म्हजी वळख मेळना. पूण सांगलें तिका वळख कळ्ळी. ती त्या पिड्यांत आसतनाय म्हज्या भुरग्याचो उडास काडूंक लागली. म्हज्या पोतिनेचो उडास काडूंक लागली. म्हज्या मायचो उडास काडूंक लागली. माय कशी आसा, ह्या भुरग्यांक कशें आसा, तुका चेडूं भुरगें कशें आसा, कितल्यानच आसा. मोगाच्यान त्या पिड्या मदें आनी एकल्याचो हुस्को वळख कळ्ळी. फादर प्रवीण पळोवंक आयिल्लो म्हणाली. मागीर सांगता मागलें मोगाच्यान हांव सिस्टर प्रोविन्शियल सिस्टर लिली मागता आसतना हांव तिजें आपोवणें देवाक ती स्पंदन जाल्ली रीत तिणें केल्ली सेवा आमी आमच्या दोळ्यान पळयल्ली ताका सगळ्याक देवाक अर्घा दिता आसतना You could see that Sister Jyotsna तिजे हात जोडून कशें मोर्न पेटयेन दवरतना एक मनीस कशें आसता तशें ती हात जोडून आपणा संपूर्ण समर्पण दिवन देवाच्या हातान समर्पण दिवन आसा. सगळें म्हजें सर्वस्व देवाच्या पांया म्हळ्यार समर्पण दिवन आसा मनच्या त्या शांतपणान समाधानान. You could see she was surrendering herself to the Lord. ताज्या उपरांत मागणें जाल्या उपरांत बेसांव मागलें. सिस्टर कांय खालें खावंक जाय कांय हाडीचें की कांय नाका कांय खावंक जायना म्हणाली. बेसांव मागोन घरा येयलो आनी दुसरे दीस सिस्टर ज्योत्स्ना was no more. मोगाच्यान सिस्टर ज्योत्स्नाची जिणी तिजें मरण आमकां निरासपण न्ही म्हूण सांगलें आमकां एक भरोसो दिवचें तसलें मरण. तिजें मरण देवाचें उतर मास जाल्लें तें घडीत द वर्ड बिकेम फ्लॅश म्हणटा आमी and dwelt amongst us. The word became flesh. The word became flesh in Mother Mary's womb. The word became flesh and lived amongst us. And the word continues to
become flesh in each and every person who surrenders her life to the Lord. कोण कोण आपली जिणी देवाक समर्पण दिता तांच्या जिणयेंत ते उतर ते मांस जावचेच आसलें, ते जिवीत जावचेच आसलें. आनी सिस्टर ज्योत्स्नाच्या जिणयेंत आनी तिच्या मरणांत द वर्ड बिकेम फ्लॅश. विशेष करून सालुकान बरयलो शुभ संदेश अध्याय 12 वाक्य 35 तावन जेजून ह्या परी उलयले आमी आयकात हांव. तुमचे कामार बांदा आनी तुमचे देवे पेटोवन धरा. आपलो धनी पाटींग घरा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुमी जाया. लग्नाच्या जेवणा गेल्लो आपलो धनी केदाळा पाटी येता काय म्हूण ताजी ते वाट पळोवनूच रावतात. आपलो धनी पाटी येतना जागे रावन तयार आसात ते साकर बागीस सय. खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनीच आपले कामार बांदतलो आनी तांकां जेवणा बसून मोदे भोंवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मध्यानार वा फांत्यार येतना जागे आसात ते साकर बागीस सय. उगडास दवरा. सोर अमकेच वेळार येता म्हूण घरचो धनी जाणा नासलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपले घर पडून तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातल्या घडये मनशापूत येतालो. वगच्यानो सिस्टर ज्योत्स्नाची जिणी ह्या देवाच्या उतराक साक्ष जावन आसा. ती त्या प्रामाणीक साकरा बरी. ती निरंतर आपल्या धन्याक, आपल्या जेजूक मुखार पळोवन आसली. तिच्या सेवेंत ते उठोवन दिसतले. ती तिच्या सेवेंत कसलोय स्वार्थ नातलो. तिच्या सोबायेंत कसलोय स्वार्थ नातलो. तिच्या हास्यांत कसलोय स्वार्थ नातलो. आंजाळ म्हण काल्याक कित्याक म्हळ्यार कोणाक आपली जिणी समर्पण दिल्या ताजें ज्ञान तिका आसलें आनी ताज्या मोगान ती बरयल्ली. आनी ताजी सेवा विशेष करून पिडेस्तांत ती करून आसली निरंतर. ते साकर बागीसय खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनीच आपले कामार बांदतलो आनी तांकां जेवणा बसून मोदे भोंवून तांची सेवा करतलो. संवसारांत आसतना सिस्टर ज्योत्स्ना तिच्या धन्या जेजूची एका साकरा बरी सेवा केली. I, Paul, a bond slave of the Lord म्हणटा सांत पावल. हांव जेजूचो गुलाम. रोमाकारांक बरयल्या पत्र अध्याय 1 वाक्य 1. आमी गुलाम म्हळ्यार तो आमकां इश्ट म्हणटा तें दुसरें. पूण सिस्टर ज्योत्स्नान गुलाम कशे आपल्या धन्याक सेवा करता तशें तिणें आपल्या सोडवणदारा जेजूची सेवा केली पिडेस्तांत. आनी आज जेजू तिची सेवा करना आसा. आज जेजू तिच्या मोदें भोंवून आसा. आज जेजू तिका तिच्या आत्म्याचे सगळे आत्रेक थांबोवन आसा. सांत पावल सांगता, ह्या संवसारांत आसतना आमी पळोवचें तें गैरें त्या कालाच्या स्वाश्टनातल्या आरस्यांनी पळयल्या तशें, पूण आमी ताका रूप पळयता तेन्ना. मोगाच्यान आज सिस्टर ज्योत्स्ना ताका रूप पळोवच्या त्या व्हरत्या बागेच्या आसा. पूण आमकां सगळ्यांक एक उडास करता, सिस्टर ज्योत्स्नाची जिणी उडास दवर. तूं शाश्वत न्ही. तूं शाश्वत. चिंतिनातले घडये देव आपोवंक येताना जागो आसो साकर बागीस सय. आनी सिस्टर ज्योत्स्ना पिडेन पडल्या उपरांत न्ही, ताच्या फुडेंय ती निरंतरी सोम्याक जागी
आसली. दुसरें दुसरे दिसा सिस्टर ज्योत्स्नाची सोबाय आमी पळयला न्ही गे. एंजलीक ब्युटी म्हणटा आमी, एंजलीक स्मायल म्हणटा, एंजलीक प्रेझन्स म्हणटा हांव. ते सगळे सिस्टर ज्योत्स्नांत हे आसले. तिजे सेवेन ती ती उल्हासान भरिल्ली. त्या सेवेन कसले टेन्शन नातिल्लें, इराराय नातिल्ली, काल्यांचे रामायणा, कल्यांची पिडा अय्या नातिल्लें. ते तिच्या सेवेंत तो क्रिस्ताचो मोग आनी क्रिस्ताची सेवा. मोगाचेनो पूण इतली सोबीत सिस्टर ज्योत्स्ना, इतली सुटसुटीत, इतली भलायकेवान सिस्टर ज्योत्स्ना खाली थोड्याच दिसांच्या पिडेन एक फादर प्रवीणान सांगल्या बरी विलपी ती 80 वर्सांच्या म्हाताऱ्या बरी दिसता रे. कशें तिका ज्योत्स्ना म्हूण सांगचें. मोगाचेनो दुसऱ्या दिसा हें खंयचेंय शाश्वत न्ही. कूड शाश्वत न्ही. शाश्वत आत्मो. कूड मातयेची मातयेक पाटी येता. आनी सिस्टर ज्योत्स्नाच्या कुडीन आमकां दाखयलें जावन आसा. कूड शाश्वत न्ही. कुडीचें बळ शाश्वत न्ही. कुडीची सोबाय शाश्वत न्ही. ती थोड्याच दिसांची. ती देवाच्या सेवे खातीर आसचेत आसली. ती देवाच्या महिमे खातीर आसचेत आसली. पूण शाश्वत आत्मो. आत्म्याची सोबाय. सिस्टर ज्योत्स्ना आमी उडास काडटा. ती पळोवंक सोबीत दिसताली म्हूण न्ही. पूण ही सोबाय तिणें देवाच्या महिमेक समर्पून दिली देखून आमी सिस्टर ज्योत्स्नाचो उडास काडटा. सिस्टर ज्योत्स्नाचो उडास काडटा. सुटसुटायेन तिणें तिच्या खातीर जायतें कामयलें, जायते पयशे करून तिणें घर रावल्यार बांदून न्हय. तिजें सगळें ज्ञान, तिजें सगळीं तालंतां, तिजी सगळी सकत तिणें देवाच्या सेवेक करशिल्ली. विशेश करून पिडे आसता ती देवाक पळोवंक आनी तांचे ती जेजूची सेवा करून तिणें करशिल्ली मनशा खातीर आमी उडास करनासा. सो डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आमची सोबाय, आमची ग्रेस्तकाय, आमची देणी हे सगळें समाजाच्या बऱ्यापणा खातीर करसूंक आसचें आसलें. स्वार्था खातीर न्हय, रक्तमांसाच्या आशे खातीर न्हय. म्हणजे दुसरें लिसांव सिस्टर ज्योत्स्नाचें जिवन आनी मरण आमकां उडासा काडटा. तिसरें लिसांव मोगाचेनो कीर्तन 34:7. वाक्य सो. हांगा आसा एक दळदिरो. हांगा आसा एक दळदिरो. सोरेस्पराक तो उलो मारता. सोरेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. हांगा आसा एक दळदिरो. दळदिरो म्हळ्यार आमी कोंकणीन दळदिरो म्हळ्यार एक पाड शब्द, गोजी करचेचो तसलो शब्द, इन्साल्ट करचे दळदिरो तो न्ही, तशें न्ही. दीस पुअर मॅन, तो दळदिरो म्हळ्यार तो अर्थ तो. हो दुबळो मनीस. दुबळो म्हळ्यार पुराय वगडायलेलो, कांयच नासलेलो. आपणाचें म्हळ्यार कांयच ना. आपणाचें म्हळ्यार कांय सकत ना. आपणाचें म्हळ्यार कांय संपन्मूल ना. नो रिसोर्सेस ऑफ माय ओन. कांय म्हजें म्हळ्यार कांय ना. दॅट इज दळदिरो. दळदिराचे ग्रेस्त काय घाले. What is the richness of a poor man? That he has nothing but the Lord. ताका सोमीसून दुसरो कोणूच ना. हो दळदिरो सोरेस्पराक उलो मारता. सिस्टर ज्योत्स्ना in her suffering, she didn't look at her suffering. तिच्या पिडेक तिणें पळोवंक ना.
तिच्या पिड्याक लागून ती निराश जावंक ना. तिच्या पिड्याक लागून तिने खालें दूर सोन्याचें उतर देवाक जावं दी मनशाक जावं दी उलयल्लें ना. पूण तिने तिच्या पिड्यांत तिच्या उण्यापणान कशेय पयशांनी ती दळदिरीत तिच्या म्हणल्यार कांय नासलें न्ही गे. सगळे जिणींत ताच्या सेवेक सामारपिल्ल्यात आसली. तिचे म्हणल्यार आस्त नासलें, तिचे म्हणल्यार बदक नासलें, तिचे म्हणल्यार आपणाचें म्हणल्यार कोणी नासलें. आपणाचो म्हणल्यार घोव, आपणाचें म्हणल्यार भुरग्यां, आपणाचें म्हणल्यार कांय नासलें. आनी निमाणें आपणाचें म्हणल्यार आहलें देवाक सामारपिल्लो तिचो जीव. आनी तो जीव समेत आज दुबळो जाताना, तो जीव समेत आज पिड्यान करगताना आनी त्या पिड्याचे विशेश दूख ती भोगतना तिने तिच्या सोम्याचो हो जीव दिल्ल्या देवाचो उडास काडलो. हांगा आसा एक दळदिरो. सोरेस्पराक तो उलो मारता. सोरेस्परा दुरसाना. सोरेस्परा उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी ताच्या आकांतांतलो निवारता. मोगाच्यान मोर्न जावन आसा तें देवाक मेळची घडी. सांपाव सांगता तुमी मोर्ना विशयान आन बावडट्या बरी चिंतचे न्ही. आन बावडट्या बरी तुमी वेळ आप करचो न्ही. आन बावडट्यांक जेजू क्रिस्त ताच्या कुर्सा मोर्ना जिवानपणाचेर कोणा भरोसो ना तांकां सगळ्यांक मोर्न म्हळ्यार मोग जालें आनी कांय ना. त्या आन बावडट्यांक पूण बावडट्यांक मोर्न म्हळ्यार अंत न्ही. पूण ते देवाक मेळची विशेश घडी. आनी बावडट्याक मोर्न म्हळ्यार ताची सगळी पिडा गूण जावची घडी. अ कंप्लीट हिलींग. ताची सगळी दुबळीकाय ती अंत जावची घडी. आनी पिडा नातल्या त्या सर्गींच्या राजाक आनी दुबळीकाय नातल्या त्या सर्गींच्या राजाक आनी ह्या मनशापणाचे कश्ट आनी संकश्ट नातिल्ल्या त्या सर्गींच्या राजा नव्या जेरुसलेमा. उगडापणाचे ग्रंथ आमकां ते सांगता विळाप नातल्या त्या जाग्यार मोर्न. भाग्यवान मनशाचें मोर्न, बऱ्या मनशाचें मोर्न ते अंत न्ही, ते सलवणी न्ही, ते आखेर न्ही. आमी परतन केतना प्रामाणीक मनशाचें मोर्न उरल्ल्यांक ते एक आशा कारण जावचें तसलें. मेळलो पळय, मुग्धले पळय हाचेर. बारी देव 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 म्हूण उठतालो. बारी देव देव म्हूण सगळो दीस आनी रात सांगतलो. पळय गेलो. खंय आसलो हाजो देव? हाका कित्याक पिडा आयली? हो देवाक तितलो लाग्गी आसलो जाल्यार, हो देवाचो सेवक जाल्यार, ही देवाची सेवक जाल्यार हिका कित्याक पिडा आयली? ही कित्याक इतल्या बेगीन मोर्न गेली? तांकां सांगता की प्रामाणीक मनशाचें मरण एक हास्यास्पद सांगत जावन आसा. पूण हांचे आत्मे देवाक मोलादीक जावन आसात. मोगाच्यान खंयच्या मनशान रचलो न्ही आमकां रचलो देवाक. मोर्नांत आमी कोणाय सरशीं पाटी वचना. आमी पाटी व्हरता देवा ती पाटी वेता. आनी मोर्न देवा मेळची विशेश पवित्र घडी जावन आसा. ते आमकां आमचें क्रिस्तांवपण शिकयता. ते आमकां जेजूचें कुर्सा मरण आनी पुनर्जीवनपण शिकयता. मोर्न सांबाळ सांगता मोर्नाचेर ताणें जैत वेलें. हे मोर्ना खंय आसा तुजी कोंस? वेर इज युअर स्टिंग? ओ डेथ वेर इज युअर स्टिंग? ह्या मोर्ना खंय आसा तुजी कोंस? देखून मोगाच्यान सिस्टर जोस्नाचें मोरण आमकां हें उडासा करता की मोरण आखेर न्ही. जर तर मोरण आखेर जालें जाल्यार बऱ्या मनशाक इतल्या बेगीन मोर्न येतें नासलें. जर तर मोरण आखेर म्हूण जाल्यार सिस्टर जोस्ना इतल्या बेगीन मरती नासली.
पूण मोर्ण एक विशेष बेसांवाची कडी. बऱ्या मनशाक, प्रामाणीक मनशाक, तेच्या उतरापकाळ जिवंक प्रयत्न केल्ल्या फातराकडनं पाप स्वीकार करून भाग्यवंतींनी जिवंक प्रयत्न करच्या मनशाक मोर्ण एक विशेष आशिर्वादाची, विशेष बेसांवाची, विशेष पवित्रपणाची कडी. आनी सिस्टर ज्योत्स्ना त्या घडयेन ती एक जाल्या. मागया मोगाच्या नांवान. हालेलुया शिगरा बारा रा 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 सर्गीच्या बाप्पा सिस्टर ज्योत्स्ना तसल्या एका सोबीस रचने खातीर तुका आर्कां दिता. ती एक सोबीत रसन मात्र न्ही, तुज्या पुता जेजूच्या मोगान कुर्सयल्ल्या सोडोंदराच्या मोगान सगळ्या तिच्या जिणेंत जेजूच्या कश्टां मरणाच्या पाशावान ती एक जाली. आपल्या मानकुल्या प्रायरीत आपल्या भुरग्यापणारीत धार्मीक जावची आपली आशा घेवन ती कोवेंता भरती जाली. बेतानी सिस्टरच्या मोगान ती वाडली. थंयसर तिची धार्मीक आंगवण्यो करून एक नर्स जावन पिडेस्तांमध्ये मनशा रुपाचो एक आंज जावन तुजो स्पर्श तिणें सोर पिडेस्तांक दुबळो क्रेस्त म्हणलो भेदभाव नासता, शिकपी अशिकपी म्हणसो भेदभाव नासता. नितळ निर्मळ मोगान क्रिस्त सारक्या मोगान तिणें सक्टांकी आपटलें कूड मात्र न्ही, काळजां आपटलीं, बोगणां आपटलीं, आत्मे आपटले. सर्गीच्या बापा सिस्टर ज्योत्स्नाच्या ध्याना खातीर तुका आर्गां दिता. आसल्या सिस्टराक मेळचें, तिका जाणा जावचें, तिच्या सांगाता इश्टका तिच्या बाग तुवें आमकां समेस्तांक फावो केल्ल्या खातीर तुका आर्गां दिता. तिच्या जिवान एक साक्षेचें जिवान देखून तुका आर्गां दिता. तुका आर्गां दिता सिस्टर ज्योत्स्नाक आमी उडास करतना आमकां तुजो उडास येता बापा, जेजूचो उडास येता, पवित्र आत्म्याच्या ध्यानाचो आनी फळांचो उडास येता, सर्गाचो उडास येता, सर्गाच्या परजडाचो उडास येता, सर्गाच्या आंजांचो उडास येता, सांताचो उडास येता. तुका आर्गां दिता बापा. सिस्टर ज्योत्स्नाच्या मरणा वरवीं आमकां तुवें शिकयल्ल्या सगळ्या सांवां खातीर आर्गां दिता. तुजें उतर सिस्टर ज्योत्स्नाच्या जिणेंत आनी मरणांत तें मास जालां देखून तुका आर्गां दिता. सिस्टर ज्योत्स्ना तिच्या जिणेंत मात्र न्ही, तिच्या मरणांत ती तुका साक्ष जाली आनी आमकां सगळ्यांकी कशें जियेचें म्हणचो संदेश तिच्या मरणा मुखान तिणें आमकां दिला देखून तुका आर्गां दिता. थँक्यू फादर, थँक्यू जीसस, थँक्यू होली स्पिरीट. आमेन. जय क्रिस्त मोगाचो देव आमकां समेस्ता ताच्या विस्तार आशिर्वाद आनी बरो एकामेका खातीर मागया.